आज सकाळचो आमकां कॉल येयलो तो म्हणजे आमचो प्रेसिडेंट मनोज परबाचो आनी एक अपडेट म्हणजे रिसेंटली जो इन्सिडेंट जाल्लो म्हटल्यार जेन्ना मनोज परब आनी बाकीचे आमचे आरजीचे मेंबर प्रश्न विचारपाक लागून जो लोकल MLA निलकंठ हर्लेकर जावं मिनिस्टर जो आसा तांकां विचारपाक गेले तेजो जो हें आसा म्हणून पुलीस कंप्लेन जाल्या म्हणून आमकां कळोन येयलें। आज सकाळचो जो नोटीस आसा तो पयलू मनोज परबाक येयल्लो आसा आनी ताका लागून धांक सुमार APR जा म्हणून कोलवाळे पुलीस स्टेशनान तांकां सांगलें अंडर सेक्शन 41 जो नोटीस आसा तो नोटीस सर्व जाल्लो आसा आनी आतां मनोज सद्याक तरी गेला भितर पुलीस स्टेशना भितर आसा। आज तुमी पळयता आसतले की गोंयभरांत कोणी प्रश्न करता नाल्यार प्रश्नाचेर बडी मारपाक जावं उलोवपाचें न्हू असो हें डिक्टेटरशीप आमकां दिसून येता गोंयभरांत आनी तशेंच आयज हांगा जाल्लें आसा। आमी पळयता की लोकल मनोज असो न्हू की दुसरे मतदारसंघांतलो तो त्याच मतदारसंघांतलो पिर्ना जो आसा तो तेजो गांव आसा आनी जेन्ना पिर्ना गांवांत तो वयतालो तेन्ना तेणेन प्रश्न विचारपाचो प्रयत्न केलो आनी त्याच प्रश्नांचेर जापो दिवपा सांडून आयज ह्या पुलीस स्टेशनान पळोवचें पडटा आनी बाकीचे जे लोकल्स आसा तांकांय तेंचेरूय लॉज केल्ली आसा म्हणून आमकां कळोन येयल्लें आसा। आतां हांव PI वचून मेळिल्लो आसा पूण हेज्या पयलू पासून हांव इतलें सांगपाक सोदता हेज्या पयलू पासून अश्योच कितल्योश्यो फेक कंप्लेन्स ज्यो आसा त्यो आमचेर घातलेल्यो आसा। रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे कितल्याशे नेत्यांचेर जावं आमचे जे मेंबर्स आसा हेंचेरूय घातलेले आसा पूण अशें न्हू की त्यो पुराय सारक्यो आसा म्हणून कित्याक हेज्या पयलू आमी कितल्यो कंप्लेन घातल्यो त्यो स्कॉच करून उडयल्ल्यो आसा लज बसून जाल्ले आसा। जो पेडण्या हांव तुमकां मुद्दम याद करूंक सोदता पेडण्या असोच आमचेर कंप्लेन घातलेली आमच्या भुरग्यांचेर कंप्लेन घातलेली आनी तेन्ना मनोजाक बसून रातचो उखलून येयल्लो तेन्ना बसून आमी अशीच ती कंप्लेन आसली स्कॉच करून उडयली आनी त्या PSIक बसून लज जाली आनी हांव परत एकदां सांगता आनी PIक बसून सांगून येयल्लो आसा की तुमी ज्यो आसा तुमी कोणाचे डायरेक्शनाच्या थ्रू अश्यो कंप्लेनी घालता आनी मागीर आमच्या फुड्यान येवपाचे प्रयत्न करचे न्हू। आमी ती तुमचेर फाल्यां एक्शन घेवपाक फाटीं फुडें सरपाचें ना। कंप्लेनंट कोण तो कळना कंप्लेनंट तेंच्यान सांगलां स्टेटीच्या थ्रू घातलेले आसा। आतां तुमी पळयता आसतले अशें समज कंप्लेनी घालपाक लागले प्रश्न कोण विचारता म्हटल्यार आयज असो हें जाल्लो आसा की भियात घालपाचो जो प्रयत्न जो आसा हो BJP सरकार करता गोंयकार भिवपाचें ना। आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा तो असो भिवपाचो ना। हेज्या पयलीं तुमी कितल्योश्यो कंप्लेनी आमचेर घातल्या आमी केन्नाच भिवंक ना। आमी भियाना फियरलेसली आतां तरी आमकां संवय जाल्ली आसा ह्या पुलीस स्टेशनांनी येवपाची कित्याक ह्या BJP सरकारा कडेन जेन्ना तेंचे कडेन बाकीचें कांयच जायना तेन्ना ह्यो कंप्लेनी घालून आमकां ब्लॉक करपाचो प्रयत्न जो आसा तो BJP सरकार करता। हो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत करता जावं तेंचो जो आमदार आसा निलकंठ हर्लेकर हो करता आनी हितून कळटा की तो सामको भियाल्लो आसा। तो समज भिवांक नासलो जाल्यार तो फूल फ्लॅश डिबेटीक बसतलो आसलो डिबेटीक उलयतलो आसलो। आयज मनोज परबाचें जें काम आसा तें थिवे मतदारसंघान जावं गोंयभरांत जें काम आसा हें मोठ्या प्रमाणान आसा आनी त्या कामाचो जो हें आसा ते ह्या पुलीस आमकां आपोवन हाडून कंप्लेनी घालून जावं आनी कितें हाडून अशें न्हू की थंय कितें मारहाण जाल्या झगडी जाल्या कांय जावंक ना पण थंय फक्त उलयला तेणें प्रश्न केला। तुमी प्रेसाक बसून खबर आसता सगळ्या प्रेसांनी पळयल्लें आसा फक्त प्रश्न केला म्हणून ह्या कंप्लेनी FIR लॉज तुम्ही पळयतात GNH।